हॅलो स्टुडंट्स, आयज हांव तुमकां क्लास 9थचो चॅप्टर जिओग्राफी चॅप्टर फर्स्ट इंडिया इट्स सायज एंड लोकेशन हेचेर हांव एक कोंकणीन एक्सप्लेनेशन दितलें. बेसिकली ह्या चॅप्टरान कितें कवर जाता तें. आय होप तुमकां हितूनसून कितें सोंपेपणान तुमी समजूंक शकता. सो लेट्स स्टार्ट. जशें आमकां पयल्या पेजीचेर आमकां तुमी तुमचे टेक्स्ट बुकाचो रेफरन्स घेवं शकता. ओके, हांव पेज वायज एक्सप्लेनेशन दिता. सो पयल्या पेजीचेर आमकां कितें कळोन येता की आमचे इंडिया जी आसा, आमचो भारत जो आसा ते सगळ्यान ओल्ड सिविलायझेशन तो. ओके, आमची सभ्यता सारकी पोरणी आसा एन्शंट टायमानसून. ओके, आनी आमचे इंडियान खूब कंट्रीज आसा पळय, आफ्रिका, युरोप, वेस्ट एशिया एंड सावथ ईस्ट एशिया थ्रू दर्याच्या आदारान, दर्याचे वाटो. ओके, उदकाच्या वाटांनी तेंच्यांनी हें केलां, बिजनस केला. ओके, आनी आयच्या दिसाक आमी पळयत जाल्यार इंडिया, आमची भारत जी आसा, जी वर्ल्डान सारको मेजर पावर जाल्लो आसा. तेजे प्रोग्रेस, तेजी उदरगती खातीर इकॉनॉमी म्हण, सायन्स म्हण, टॅक्नॉलॉजी, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज, इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या बाबतींत ती आतां बरी पावरफूल जालेली आसा. आतां आमी इतकी बॅकवर्ड कशी उरोंक ना. ओके, सो आतां ह्या पेजीचेर कितें आमकां हांगा कितें कळोन येता. हांगासर आमी पळयता इंडियेचो मॅप. ओके, सो हांगा आमकां कितें कळोन येता, इंडिया नॉर्थ टू सावथ इंडियेचो डिस्टन्स कितको आसा हेजेर आमकां इंडियेचें लोकेशन आनी सायज सांगता. सो नॉर्थ टू सावथ डिस्टन्स कितें आसा, 3214 किलोमिटर. आनी ईस्ट टू वेस्ट कितलो आसा, 2993 किलोमिटर, 93. आनी हेजे वयल्यान आमकां एक आयडिया गावता की इंडिया खूब व्हडली आनी तेजी रुंदी चड आसा. ओके, सो आतां सिन्स आमची इंडिया खूब लांब रुंद आसा आनी डिस्टन्स, तेजो वायड डिस्टन्स आसा पळय, रुंदी आसा ती चड आसा, तो सूर्य जो वयर सरता, सनरायज जो जाता इस्टाक, तो बेगीन जाता वेस्टा परस. ओके, इस्ट सायडीन सूर्य आसा पळय तो बेगीन वयर येता, वेस्टान मागीर वयर येता. आतां एक 2 वरांचो कसो एक डिफरन्स आसता टायमाचो सनरायजान, कित्याक इस्टर्न मोस्ट आनी वेस्टर्न मोस्ट पार्ट्स ऑफ इंडिया हे दोनाचे भितून एक 2 वरांचो फरक आसता, सूर्य खंय वयर येता. पूण हें सगळें कन्फ्युजन पयस करपा खातीर आमची इंडिया कितें फॉलो करता, IST फॉलो करता. तें कितें, 1 स्टँडर्ड टायम ओ इंडियन स्टँडर्ड टायम. फॉर एग्जाम्पल, हांगा आतां कितें जातलें, जरी तर गोंयांत 12 जाल्ली आसा दनपारची, कळ्ळें, जाल्यार आसामानूय 12च जातली. कित्याक एक टायम फॉलो करता. पूण कायद्यान पळोवंक वचत जाल्यार आसामान सूर्य बेगीन वयर सरलेलो आसता, पूण तरी आसतना गोंयांत तर 12 जाल्ली आसा आनी हांगा सूर्य लेट वयर सरलेलो आसा. पूण गोंयांत 12 जाल्यार आसामानूय 12 जाल्या अशें मानून व्हरता स्टँडर्ड टायम. आतां कितें जाता की ट्रॉपीक ऑफ कॅन्सर ही जी लायन आसा, जी आमच्या ग्लोबाक आसा, ती आमकां इंडियेच्या मध्यानसून ती पास जाता, डिवायड करता आमचे इंडियेक 2 इक्वल भागांनी ती आमकां डिवायड करता. आतां जे जागे इक्वेटराच्या लागीं आसा पळय तेंचे दीस आनी रात ऑलमोस्ट सेम आसता थ्रू आवट द इयर. ओके, आख्खे वर्सभर तेंची दीस आनी रात सेम आसता. पूण जशें आमी इक्वेटरासून पयस पयस वयता पळय, ते दीस आनी रातीचो जो लेंथ आसा पळय, ती केन्ना केन्ना रात व्हडली आसता, दीस ल्हान आसता, दीस व्हडले रात व्हडली, तेंचो डिफरन्स इनक्रीज जाता, चेंज जाता. ओके, तर नेक्स्ट आमकां हांगा कितें कळटा, आमची इंडियेची सायज कितें आसा. जशें हांवें तुमकां कितली एरिया आमची इंडिया कवर करता. ओके, ती आसा 32
32.87 lakh स्क्वेअर किलोमीटर ही एरिया आमची इंडिया कवर करता आणि वर्ल्डान ती 7व्या नंबराचेर आसा लार्जस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड 7व्या नंबराचेर ओके इंडिया. आतां आख्खे वर्ल्डाची तर आमी जमीन पळयत जाल्यार 2.4% जी जमीन आसा आख्खे वर्ल्डांतली 2.4 जमीन आसा पळय पर्सेंट जमीन आसा ती आमची इंडियेची. आनी चायना फाटसून आमी चायना फर्स्ट लार्जस्ट कंट्री इन एशिया तेज्या फाटसून आमी सेकंड लार्जस्ट. आतां आमची इंडियाज कोस्टल लायन पळयत कोस्टल लायन म्हणजे खंयची दर्यावेळी आसा पळय ती पळयत जाल्यार कितें आसा 15,200 किलोमीटर ऑफ टोटल लँड बाउंड्री आसा आमची. तितूंतली कोस्टल लायन कितली आसा आयलंड बीन इन्क्लूड करीत जाल्यार 7,517 किलोमीटर ओके. आनी मेन लँडाची तेजी एकट्याचीच तर ती काडीत जाल्यार 6,100 किलोमीटर आसा ओके. सो हांगासर आमकां कितें कळोंक येता की हांगा 28 स्टेट्स आसा. तुमी जाणा आमचे इंडियन स्टेट्स 28 आसा आनी 8 युनियन टेरिटरीज आसा. आनी आमच्या शेजारच्याक कोण आसा इंडिया इज अ पार्ट ऑफ एशिया आनी इज ऑफन कॉल्ड द सब कॉन्टिनंट ओके. पार्ट ऑफ एशिया आमची इंडिया ओके. आनी ते इट इज कॉल्ड द सब कॉन्टिनंट कित्याक तेजी सायज जी आसा पळय ती खूब व्हडली ओके. आनी सायज व्हडली आसा आनी कल्चर आसा डिफरंट क्लायमेट आसा फिजिकल फिचर आमचे युनीक आसा ओके. प्लस हांगा कितें म्हणटा इंडियेचे नेबरींग कंट्रीज कोण आसा लँडाचेर कोण आसा जमनीचेर आमचे शेजारी कोण पाकिस्तान अफगानिस्तान चायना नेपाल भूटान बांगलादेश म्यानमार. आनी उदकान कोण आसा आयलंड कशे एक आसा श्रीलंका नेक्स्ट आसा मालदीव्स ओके. आतां श्रीलंका इंडिये कडसून सेपरेट कशें जाल्लो आसा बाय द गल्फ ऑफ मन्नार एंड द पाल्क स्ट्रीट. तुमी इंडियेचे नक्षार पळयत जाल्यार थंयसर तुमकां ते श्रीलंकाचे मदीं बारीकशे हे दिसता पळय तितून 2 अशे बारीक लायन्यो कशे दिसता अशें पळयल्यार बट बेसिकली ते गल्फ ऑफ मन्नार आनी पाल्क स्ट्रीट म्हणटा. मालदीव्स लायज टू द साउथ वेस्ट ऑफ लक्षद्वीप आयलंड ते आमचे शेजारी पण मातशे पळय. आतां आमकां हांगा कितें सांगता की बाउंड्रीज आमचे इंडियेचे कशे आहा आमचे इंडियेक नॅचरल बाउंड्रीज आसा. नॉर्थाक वचत जाल्यार आमकां कोण आसा हिमालया जो नॅचरल आसा कोणी कोरूंक ना तेका. तेच भाशेन सावथाक वचत जाल्यार लँड टेपर्स इंटू अ ट्रायंग्युलर पेनिन्सुला. आमी इंडियेचे नक्षार पळयत जाल्यार आमची इंडिया सकयल्यान एक मातशी त्रिकोण भाशेन आसा पळय ओके. नॅचरली तशी आसा ती. वेस्टान वचत जाल्यार सरावंडेड बाय अरेबियन सी आनी इस्टाक वचत जाल्यार बे ऑफ बेंगॉल ओके. इंडिया इज बॉर्डर्ड बाय बे ऑफ बेंगॉल. सावथाक वचत जाल्यार द बॉर्डर्ड बाय इंडियन सी म्हणजे सगळेच वाटेन आमचे नॅचरल एक दुरीक कशें आहा जें आमी करूंक ना ऑलरेडी आसा ते. सो हे आतां नॅचरल बाउंड्रीज आसा पळय ते इंडियाक प्रोटेक्ट करता. आनी प्लस तेज्या खातीर उदीक आसा आमकां सो ट्रान्सपोर्ट जाता आमचो बिजनस जाता ट्रेड बरो जाता ओके. हांगासर आमी पळयलां की इंडिया हॅज 28 स्टेट्स आतां ते स्टेटींचे सगळे कॅपिटल्स आसा ते तुमकां शिकचे पडटले नॉर्मली एग्जामीक येता. जशें हांवें सांगलां आमचे बाउंड्रीज आसा आमचे शेजारी आसा बाउंड्रीज कोणा कडेन शेअर करता. चायना कडेन करता नॉर्थाक चायना नेपाल आनी भूटान. आनी हिमालयन माउंटन फॉर्म अ नॅचरल बाउंड्री. इस्टाक कोण आसा बांगलादेश आनी म्यानमार. वेस्टाक कोण आसा पाकिस्तान. आतां रेड क्लिफ लायन इज द इंटरनॅशनल बाउंड्री बिटवीन इंडिया आनी पाकिस्तान. आतां रेड क्लिफ लायन ही आसा पळय एक इंटरनॅशनल बाउंड्री ओके. केन्नासून आहा ते इंडिया आनी पाकिस्तानाचे मदीं आहा केन्नासून जेन्ना ते इंडिया पाकिस्तानाची डिविजन जाल्लें पळय 1947 तेन्नासून आसा तेन्ना केलेली ती ओके. एज आय सेड श्रीलंका सेपरेट जाल्यार पाल्क स्ट्रीट एंड द गल्फ ऑफ मिनार ओके. सो आतां नेक्स्ट आमकां कितें कळोन येता हांगा
आतां इंडियाचें लोकेशन कित्याक इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक ते एशिया, आफ्रिका आनी युरोपाचे सारके मदीं लागता. आनी इंडियेक आमकां इंडियन ओशनाक भारतीय समुद्र आसा पळय तितून आमकां इजिली वचपाक गावता. ओके. आनी त्या खातीर आमचे भारत जायत्या कंट्रीक आमी कनेक्ट जाता. ते सिन्स आमकां इंडियन ओशन लागीं आसा आनी आमी आमच्यो वस्तू विकूं शकता. ओके. आमचें कल्चर, आमची नॉलेज दुसरे कंट्रीन अशें करून ती पास जायत आसा. आनी इंडियेचो कल्चर जायते कंट्रीनी स्प्रेड जाल्लो आसा, कित्याक आमी ट्रॅवल करता, ट्रेड करता आनी जायते जाणांचेर आमचे इंडियेचो कल्चराचो एक इन्फ्लुयन्स आसा. आमी आमचें जेवण, आर्ट, ट्रेडिशन हें सगळें एक्सचेंज करता. आतां निमणे सुवातेर आमकां हांगा गोवाच्या बाबतींत कळोन येता. आतां गोवाच्या बाबतींत आमकां हांगा कितें कळोन येता. ओके. गोवा इज लोकेटेड ऑन द वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया. ओके. वेस्टर्नाच्या कोस्टाक. ओके. दर्यादेगेक आमचे गोंयां आसा इंडियेच्या. आख्खे इंडियेन सगळ्यान धाकटी स्टेट कोण आसा ती आमची गोंयची. आनी ती पार्ट आसा कोणाची, कोंकण कोस्टाची, जे वेस्टर्न घाट्स आनी अरेबियन सीच्या मदीं आसा. ओके. सो टोटल एरिया कितली आसा आमचे गोंयची, 3702 स्क्वेअर किलोमिटर. नॉर्थाक कितकी आसा, 1736 स्क्वेअर किलोमिटर. सावथाक कितली आसा, 1966 किलोमिटर, 66 स्क्वेअर किलोमिटर. ओके. आतां आमची बाउंड्री कोणा कडेन शेअर जाता, नॉर्थ इस्टाक आसा ती महाराष्ट्रा कडेन आनी सावथाक आसा ती कर्नाटका कडेन आसा आनी वेस्टाक म्हण तूं अरेबियन सी. आनी कोस्ट लायन आमची गोंयची जी दर्यादेग आसा ती कितली आसा, 105 किलोमिटर. ओके. गोंय आमचें 2 भागांनी डिवायड जाल्लें आसा, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट. आनी नॉर्थाचो हेडक्वॉर्टर आसा पणजी आनी सावथाचो आसा मारगांव. ओके. 12 तालुका आसा आनी 189 विलेज पंचायत आसा आमच्या गोंयांत. सो ही जी डिविजनां आसा न्हू, म्हणून सरकाराक इजी जाता आमकां एडमिनिस्टर करपाक, उदरगत करपाक तांकां मातशें इजी जाता. ससनगड इज द हायस्ट पॉयंट इन गोवा. हायस्ट पॉयंट कोण, ससनगड. मेजर रिवर्स ऑफ गोवा खंयची, मांडोवी आनी जुवारी. कित्याक गरजेच्यो त्यो, एक तर ट्रान्सपोर्ट, एग्रीकल्चर, वॉटर सप्लाय. नॅचरल हार्बर खंयचो गोंयचो, जो आसा मार्मुगांव. इट इज अ नॅचरल हार्बर आनी ते खंय लोकेटेड आसा, जुवारी न्हंय आसा पळय तेज्या तोंडा कडेन आसता ती. ओके. तेज्या तोंडा कडेन आसा तो मार्मुगांव हार्बर आनी तो सगळ्यान बेस्ट नॅचरल हार्बर ऑफ सावथ एशिया. बिजनस जाता, शिपींग जाता. ओके. सो गायज, ह्या आख्ख्या चॅप्टरान इतलेंच आसा. हांवें एक स्मॉल रिकॅप कसो करून तुमकां घातला. मेन म्हणटा तें सगळें तेजें लोकेशनां, कितके किलोमिटर आसा, जागो कितलो, ह्यात आसा. तितूंतले जे स्टेट्स आसा आनी तेंचे कॅपिटल आसा ते तुमकां शिकचें पडटलें. ओके. आय होप तुमकां ह्या विडियोनसून मातसो एक सोंपेपण जालां आसतलें समजून घेवपाक. मेळचें दुसऱ्या विडियोन. टील देन, बाय, टेक केअर एंड बी सेफ.